जाय न्ही मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक. हांव डॉमिनिक फर्नांडीस आनी म्हजे सांगाताक उजव्याक आसा आमचो कॅनडी आफोन्सो अध्यक्ष प्रेसिडेंट आमच्या ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो. वायस प्रेसिडेंट 6 जाण आसात, तातूंत म्हजोय वांटो आसा. आनी तेच्या उपरांत तिजोरेर सेक्रेटरी बाब जोसे साल्वादोर फेर्नांडीस, तिजोरेर बाय आपलोन रिबेलो, तशेंच कल्चरल सायड लुईस झेवियर मास्कारेनस, ताका आमी तियात्र मळार झेवियर दे मायणा म्हणटात. आनी लायफ मेंबर आमचो बाब टोनी कार्दोजो. आनी हे जोम्याचें नांव ग्लोबल कोंकणी फोरम. आतां हो जोमो कित्याक घडला, कितें गरज पडली ती हांव तुमकां सांगतां. आनी ताचेर चड इस्कुटावन म्हजे हेर सांगाती सांगतले. मोगाळ इश्टांनी, आमचे भाशेक कोंकणी भाशेक मान्यताय मेळ्ळ्या नागरींतल्यान 1987 वर्साक. पूण तातूंत रोमी लिपयेक मातशे पासून कसलेंच स्थान दिवंक ना वो तांकां कसलोच हक्कूय ना. सुरवातेक म्हज्या भुरगेपणार रोमी गव्हर्मेंट ऑफिसांनी लायक पुलीस स्टेशन, पंचायतीन वो आनी कसलेय गरजेच्या कामाक बरोय म्हणटाले, रोमी जाल्यार रोमी बरोय. पूण आतां ना, जालीं सुमार 7-8 वर्सां 10 वर्सां जालीं. कसलोय रिपोर्ट बरयता, कितें बरयता तूं इंग्लिशींतल्यान बरय वो देवनागरींतल्यान बरय वो मराठीन बरय, रोमी कांयच ना. मोगाळच्यान हांव भुरगो आसतना सदांच चिंत्तालो, एज्युकेशन जातालें तेन्ना 86-87 हांव 15-16 वर्सांचो आसलो. तेन्ना हांवें चिंतलें आमच्या फुडाराक ही कोंकणी भाशे पासत आमी आंदोलन करतात तें आमकां केन्नाय तरी एक कडेन स्थान मेळटलें रोमीवाल्यांक आनी आमकां फावो तो जागो स्थान मेळटलें म्हूण. पूण ना, आमी फसवले उपरांत जायती तजवीज केली रोमी लिपयेक स्थान मेळचे पासत. आनी आमी आशेनूय रावले, पूण आशेन रावन कांय ना, सगळें उमत्या कळशार उदक. आनी आयज ताचो फोड चड कळटा. रोमी लिपयेक कांय ना, पूण रोमी लिपयेक जें साहित्य वो जावं बरोवप वो पेपरां कितें चलता, बुक्स कितें चलता, ती जायतीं वाचपूय आजून जायतें आसा. पूण कोणाचो सरकाराचो तितून हें कांयच ना आदार. आमी आमचे बोड जबाबदारेन आमी आमची रोमी लिपी सांबाळटा. आनी हातून डिस्क्रिमिनेशन कांय ना. म्हणजे नागरी आमी सोडूंक ना, नागरी कळटा, दोनूय आमी वापरतात. हांव दोनूय वाचतां, रोमी आनी देवनागरी. पूण आमचे मतें हांगासर वांटे केल्या. तूं रोमी ओगीच तोंड बंद. मोगाळच्यान एक म्हत्वाची गजाल सांगता. रोमी जेन्ना 1986 वर्साक आनी 87 वर्साक आमी झगडटाले, आंदोलन केलेलें व्हडल्यातलें व्हडलें, तेन्ना आमकां दिसतालें आमकांय हें मेळटलें म्हूण. पूण कोणें तरी आमकां फटयलें. एक्चुली सगळे जाणां कोणें फटयलें तें, तितून आमगेले थोडे आहाय. पूण भावानो एक सांगता, एका घरान दोग वो तेग जाण भाव आसत, माय पायचे ग्रेस्तायेचो वो वास्पोतीचो वांटो सगळ्या भुरग्यांक वांटून वयता. चेडे आसूं चेडवां आसूं, माय पाय मेलो वो जीव आसूं, तांकां तो एक सारको वांटून वयता वांटो. पूण जेन्ना 1987 जेन्ना आमचें हें बील पास जावपाचें जालें तेन्ना एक भावाक सोडलो आनी एकूच भाव सगळो वांटो घेवनूच गेलो. आमकां रोमीवाल्यांक फटयले अशें जावपाक जाता. आनी कोणूय म्हणटलो 36 इयर्सांनी तुमी आतां येयल्या, ओय आमी आनी कोणाचेर आदोन दवरलें, आमच्याच भावांचेर, आमच्याच कम्युनिटीचेर
आमकां तें मेळटलें करून दिता कित्याक जायते कडेन मिडियाचेर आमी फोटो चोयताले आनी हूंय कितें प्रेस कॉन्फरन्स चोयताले आनी कितें चोयताले आमी रोमी लिपी पासत कोत्ताले रोमी कोंकणी लिपी पूण तितून ते आपआपलें सगळें पिकोवन गेले आनी आमी थिंगाच उरले. सो म्हाका दिसता आतां हांव 50 वयर पावलो, म्हजीं भुरगीं हेच्या फुडें हांगासर कांयच ना, गव्हर्मेंट सॅक्टरान आमी वसत रोमीवाल्यांक कांयच ना. सो हांव कितें म्हणटा, आमच्या भुरग्यां खातीर आमी आतां जायत गेले, आमच्या भुरग्यां खातीर आनी गोंयचे अस्तीव सांबाळपाक हे करंट सिट्युएशनाक गोंयांत जाता ते करंट सिट्युएशन आमचें व्हेरी बॅड. आमचे 2 समाज जाल्यात, एक असो आनी एक तसो, आनी एक समाज ऑलरेडी मायग्रेट जावन गेलो आनी मायग्रेशन जावन गेलें लास्टाक एकूच समाज उरतलो आनी फुडाराक आमी गोंयकार हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम एकवटान रावताले, सांगातान फुटबॉल व्हॉलीबॉल क्रिकेट खेळटाले, गोणसाक क्रिसमसाक ईदाक एकमेकाक शाकोती खीर जावं गोणसाच्यो नेवऱ्यो हांव आरती कोत्तालो, आमगे कुशीक हिंदू आसा गोणसाक वचोन आरती कोत्तालो. हें आतां ना, हें आमचें गोंयकारपण आतां काबार. कित्याक मेन कारण हेंचो हें, तुमी दुसरो समाज क्रिस्तांव, आमी हिंदू समाज, हे आमचे मदें वांटे. आनी हे वांटे इतले जाल्यार गांवांनी नॉर्थ सावथ हुंयच्यान वच, तूं हुंयचो रे हांगा येनाका, भितर सरनाका, तूं हुंयचो रे हांगा येनाका, तुका कित्याक पडला आनी कित्याक पडला. हे भाशेन आमी आमचो जबाब आदीं गोंयकार एकवटान एकामेकाच्या खांदार हात घालून खेळटाले, सांगातान फुटबॉल गेम जाली क्रिकेट जाली सांगातान जेवताले हाताले. आतां आमचे हे सगळे वांटे, पूण ह्या वांट्यांतले वांटे जाले तांतलो एकवट करपाक एकूच उपाय कोंकणी भास. आनी कोंकणी भास दोनूय लिपयो आसूंक जाय. एक लिपी आसत ते भाग दिसले आमकां नागोयलो, आमकां भायर उडयले, एकलो गिरेस्त जायत गेलो, दुसरो सकयल पडत आहा. पूण हें तर एकवट बांदून हाडटलो आनी गोंय सांबाळटलो जाल्यार दोनूय लिपयेक एक सारकें स्थान गरजेचें. देखून आमी हो ग्रूप आतां घडला आनी फुडले पिळगेक आमकां गोंयांत कसलेय कामाक रोमी लिपी आनी देवनागरी एक सारकें स्थान आसपाक जाय. आमी कोणाचेर विरुद्ध ना, पूण नागरी आनी आमची रोमी एक सारकें स्थान आसपाक आमी हो ग्रूप घडला. आख्या संवसार भर आसा आनी ह्याच पासत आयज आमी हें प्रेस कॉन्फरन्स घेतलां आमच्या ह्या जम्यांक सगळ्यांचो सपोर्ट मेळच्या खातीर. ही 2 उतरां सांगून हांव डॉमिनीक फर्नांडीस तुमकां सगळ्यांक प्रेस रिपोर्टर भावाक देव बरें करूं म्हणटा. ग्लोबल कोंकणी फोरम कोंकणीचे राजभास कायद्यांत देवनागरी लिपीक सांगाता रोमीकूय ताचें स्थान मेळोवंक हो जमो आमी घडोवन हाडला. GFK गांवांनी हाची मेंबरशीप करूंक आतां तजवीज करता. सगळे आमचे गोवांत 325 विलेजीस आहा. ते विलेजीन 325 विलेजीन आमी एक 12 जाणांचो ग्रूप करूंक सोदता. सो वी गेट मोबिलायजेशन ऑफ पीपल. फाल्यां कितें आमची मिटींग आसता कितें आसता तेन्ना हो ग्रूप मोबिलायज करूंक आमकां जाय. रोमी लिपी कायद्यान मानाचो जागो दिवंक तुमचो तेंको आनी सहकार लोकांचो आमकां जाय पडटलो. कोंकणी आंदोलन जशें बाब डॉमिनिकान सांगलां 1986 वर्सा सुरू जालें आनी काबार जालें 1987. ही जावन आसली इन इंग्लिशीन म्हणटा द ब्लडियस्ट एजिटेशन ऑफ गोवा. जायते जाणांनी हातूंत भाग घेतलो, जायत्यो मिटिंगी जाल्यो, 7 जाणांनी आपलो मायभाशे खातीर जीव दिलो. पूण फळ मेळचे टायमार जेन्ना ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट हो ड्राफ्ट करता आसतना कोणें चिकान केलें आनीक थिंगा एक क्लॉज घातलें, कोंकणी मिन्स कोंकणी इन देवनागरी स्क्रिप्ट. हें is considered as the biggest fraud in the history of Goa, a betrayal of the people's wishes. कित्याक तें सांगता.
हे रोमी लिपीचे चळवळीन मेजॉरिटीचे जोक आसलो जो मिटिंगेन भाग घेतालो ते जावन आसले चडशे मायनॉरिटी कम्युनिटींतले कॅथलिक्स. जे 7 जाणांनी आपले रगत वारयले मायभाशे खातीर तेवूय जावन आसले मायनॉरिटी कम्युनिटीचे कॅथलिक्स. आनीक रोमी भास जी चडसो लोक वापरता ते आमचे कॅथलीक भाव, आमचे मायनॉरिटी भाव, तांकां चड हे भाशेचो उजार करता. नो डावट देर आर हिंदूज ऑल्सो हू आर रायटींग इन रोमन स्क्रिप्ट, बट मेजॉरिटी ऑफ देम आर मायनॉरिटीज. सो जेन्ना हो धोको तांकां दिलो, इतलो तेमी त्याग करून इतले झूज मांडून तेन्ना ही पळय हें फुटींगपण जेन्ना सरकारान केलें तेन्ना सगळ्यांक दूख जाली. आयज लांबदीक 36 वर्सां जाली अजून पासून रोमी लिपीक आपलो फावो तो जागो मेळोंक ना ऑफिशियल लँग्वेज एक्टा भितर. आमी चिंताले हो ग्रूप आयलो तो ग्रूप आयलो कितें तरी करतले म्हणून, बट कांय फळ मेळोंक ना. ताका लागून आउट ऑफ से इन अ डेस्परेशन कशें हे ग्रुपान आपले सुरवात केल्या. बिकॉज देर वॉज नो ग्रूप फायटींग करंटली फॉर रोमी लिपी. हो इश्यू सद्याक पुरवलेलो कसो आहा आनी ताका परतून नेट दिवंक आमी हो जमो घडला. तर जमो घडोवंक इजी. तर आतां मुखार कशी वचपाची चळवळ, ही चळवळ आमी 3 भाशेनी मुखार व्हरतले. इट वील बी अ 3-pronged attack. 3-pronged attack means 1, आमची चळवळ गव्हर्मेंटांताय भासाभास चालूच आसतली. राजभास रोमी लिपी राजभास कायद्यांत घालूंक आमची भासाभास चलतली. आमी तांकां मेवतले, सीएमाक मेवतले, MLAक मेवतले, MPक मेवतले आनी हें चालूच आसतलें. दुसरे वाटेन द सेकंड ऑप्शन बिफोर अस इज आमचे मायनॉरिटीज कमिशन हा अंडर लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी कमिशन ऑफ इंडिया. आर्टिकल 29 and 30 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन आमकां एक हक दिला मायनॉरिटीज कम्युनिटीक आपली भाशा सांबाळून घेवंक. आर्टिकल 29 तुमकां वाचता जस्ट तुमकां कळोंक जाय म्हण. आर्टिकल 21(1) states that any section of citizens residing in the territory of India or any part thereof having a distinct language, script or culture of its own shall have the right to conserve the same. म्हणजे आमकां हक आहा आपणाची स्क्रिप्ट, आपणाची लँग्वेज सांबाळपाक. दिस इज अंडर द लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीज कमिशन ऑफ इंडिया. सो आतां हे वाटेन होय रस्तो पयलीं कोणें वचोंक ना. हे वाटेन हो रस्तो आमी वी वील टॅप दीस ऑल्सो. गव्हर्मेंटाच्या वाटेन चलतलें. हे वाटेनूय वी वील फायल अ पिटिशन बिफोर द मायनॉरिटीज कमिशन backed by resolutions from पंचायत, letters from the MLAs आनीक आमी फुडें येतले. तिसरी वाट हे तरी दोनूय वाटो एक आमकां येस मेळना. गव्हर्मेंट तरी आमचें आयकना. आनीक हे वाटेनूय मायनॉरिटीज लिंग्विस्टीक कमिशन तितूय तरी आमचें काम जायना. आमकां तिसरो उपाय म्हणटा तो आमचे कोर्टान वयचें पडटलें. वी आर रेडी टू गो अँड टेक दीस बॅटल अप टू द सुप्रीम कोर्ट and get justice for Romi Lipi. हातून हो आमचो रोमी लिपीक आपलो जागो दिवचो इन द ऑफिशियल एक्ट हो जावन आसा आमचो पयलो डिमांड. आनी एकूच डिमांड तो सारको म्हणल्यार हो तो डिमांड दीत ह्यार सगळे जाग्यार येता. इस्कॉलान शिकोवपाचें, गव्हर्मेंटान नोकरी घेवपाच्यो. आतां सद्याक डिस्क्रिमिनेशन जाल्लें आहा. एक कम्युनिटी शेणलेली आहा. तांकां गव्हर्मेंट जॉब मेळना बिकॉज दे से युअर कोंकणी इज नॉट प्रॉपर एज पर द ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट. सो हें डिस्क्रिमिनेशन बंद जावंक जाय. तशें आनीक 2 डिमांड आहा. हे डिमांड आमी न्हू हे तुमच्या सरकारान हेका हांव डिमांड म्हणून ताका ही लॉलिपॉपां हें आमकां दिल्लीं पयलीं, बट तेवूय तर केल्लें सरकारान बरें जावपाचें. सो हांव तीय तुमचे मुखार दवरतां. In September 2008, the advisory board, the official language cell of the government of Goa, governmentaचे cell, advisory board,
ताणें सांगलेलें रेकमेंडेड द यूज ऑफ कोंकणी इन रोमन स्क्रिप्ट इन गव्हर्मेंट ऑफिसीस. As per the recommendation, Konkani in Roman script would be permitted for communication purposes, and government employees may submit applications, appeals, or representation and receive orders or notices in Roman script. पण सध्या कितें चलता? सध्या फकत मराठी आनी देवनागरीच चलता. रोमींग हें करूंकूच ना. रेकमेंडेशन केलें एडवायजरी बोर्डान, पूण गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंट करूंक ना. तर आमीच आतां गव्हर्मेंट कित्याक करूंक ना? आनी कित्याक हें फुडें तर हें इम्प्लिमेंट करपाक कितें अडचणी आहा तुमकां? हेंय गव्हर्मेंटान करचें ताबडतोब, हें आमचें मागणें. तेच्या फाटल्यान 2012 लेट चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा मनोहर पर्रीकर हाणें म्हाका दिसता 25 वर्साच्या सुवाळ्यार दालगाद एकेडमीचे इन रविंद्र भवन ताणें 4 डिमांड प्रॉमीस केल्ले. तातूंतलो एक डिमांड हांव तुमचे मुखार दवरतां. One of the 4 demands was that Konkani in Roman script was to be introduced in all schools from 1st to 12th standard. Promise केलें ताणें, क्लॅप पडली ताका, पूण ग्रावंडार कांय ना. इस्कॉलान कोंकणीची निशाणी सुद्दां ना अजून आमचे रोमी लिपीची. सो हें कित्याक जावंक ना? सरकाराला ही आमचें क्वेश्चन नंबर 1 इज हें केन्ना इम्प्लिमेंट करतलो? हें तुमचें पारीकार तुमचो गुरू, तुमचे पार्टीचो रिस्पेक्टेड फिगर. सो तेजें प्रॉमीस आली ती तुमी आजून पासून कित्याक फुलफील करूंक ना? सो आमी मागता सगळ्या तांय तुमी सरकारा तांय हे आमचे डिमांड्सांचेर नजर मारूंक. आमचे MLAs जे आहा ते, स्पेशली ऑल MLAs who support this cause of Romi Lipi, whether they are from the majority community or from the minority community. जायतीं वर्सां जालीं आतां, 36 years have passed, times have changed. तेन्ना तुमकां कोणें फटयले, but Goans are living in harmony for last so many years now. If Goans and 2 communities can live in harmony, why can't the 2 scripts? So हे नवे विचार करची गरज आसा. हांव मागता आमचे मायनॉरिटीज MLAs जे आहा तांचे लागीं 14 जाण आहा मायनॉरिटी कम्युनिटीले representative, elected representative of the people. They are Catholics. तितले 9 जाण BJPींत आहा आनी 5 जाण ऑपोजिशन आहा. आतां हें आमी मायनॉरिटीज कमिशनाक लेटर बरोवपाचें आसा. आमी आमचे पेटिशन लोकांचे सिग्नेचरी घेतल्यो, आमी रेजोल्युशनां घेतले पंचायतींनी. तेच बरोबर आमकां हे 14 MLAंच्यो आमकां लेटर्स जाय ऑफ रेकमेंडेशन ऑफ लेटर्स सेईंग दॅट written to the Commissioner of Minorities saying that Konkani and Romi Lipi should be inducted into the official act. आनी हे सगळे आमचे डॉक्युमेंट मागीर लावन रेजोल्युशन्स हें तें लावन आमी आमचें पेटिशन कमिशना कडेन दिवंक शकता. आमी मागता सगळ्यांनी हाचेर सगळे आमी एकठांय जावन गोंयकार एका मनान येवचे. म्हजो दुसरो उलो सगळे यूथ जे आहात गोंयचे, आमी हे 12 जाण पळय काडटा, आमी ही कमिटी आहा हेच कोंकणी पासत वावरतले अशें ना. हें कोंकणीचें झूज तर मुखार वतलो. आमकां सगळे गांवांनी गांवांनी सहकार जाय पडटलो. मिनिमम आमकां 12 मनीस जाय एका गांवान ही कमिटी घडोवन हाडपाक. आनी तेन्नाच हें रोमी लिपीचो वावर, हें रोमी लिपी ऑफिशियल एक्टान घालूंक आमचे ताईं घडटलें. थँक्यू. I think we have already crossed around 75. That is, we just found. Just people are, कालूच आमी कमिटी काडल्यार जाले 1 week, almost a week. So आतांच आमची पयली कॉन्फरन्स. सो एज द न्यूज गोज, आय थिंक आमचें ऑफिशियल लॉन्चिंग जातलें. आज आमी बिश्टी तुमकां ब्रिफींग केलां. The official launching of Global Goans will happen somewhere on the 20th of August. That is the Risak आमची मायभास कोंकणी ताका हें मेळ्ळें आमचें, इट वॉज मान्यताय इन द in the 8th schedule of the So on that day we are trying to launch the launching of this group at Ravindra Bhavan.
आनी तेन्ना ते सगळे आमचे तुमकां सारके ऑब्जेक्टिव्स एंड एवरीथींग वील बी प्रेजेंटेड इन अ प्रॉपर मॅनर आनी तेन्ना तुका आमचो फोर्सूय कळोंक मेळटलो बाय बिकॉज म्हाका दिसता एका म्हयन्यान वी वील हॅव दॅट कायंड ऑफ अ स्ट्रेंथ. ना दीस इज द फर्स्ट टायम वी हॅव पयले आनीक ग्रूप आहले दुसरे नांवाचे आहले बट ही कमिटी आतां जल्मल्या फकत एक समन जालें. तेंचे मेंबर आमचे थंय आहा. दॅट इज अ सेपरेट बॉडी ऑल टुगेदर बट तेंचे मेंबर आमचे आमकां जाय ते जॉईन जाल्ले आहा. आमी थोड्या जाणांक वावर चालू केल्लो प्रेज केल्ले आहा तांकां आमी थोडी क्वेश्चनय धाडलेली आहा प्रिपेर करून ती हावजान तेमी LAQ घातलेले आहा. सो वी आर एक्सपेक्टींग अ लॉट आनी आमी तांकां आतां पर्सनली आमचें रेप्रेजेंटेशन जें आमी तुमकां दिलां तें घेवन तांकां पर्सनली मेळटलें. आतां 36 इयर्स जाले न्ही हय देवनागरी कोंकणीला तेच्या उपरांत म्हाका तर दिसता की जे मायनॉरिटी आसात तांकां 90% तरी लोकांक वाचपाक आनी बरोवपाक येना. कोंकणी उलयता ती सगळी दोनूय भाशेची जाली देवनागरी देवनागरी म्हणटा तूं देवनागरी तें कितें आहा इट्स अ नॅचरल टेंडन्सी कितें ती एक कल्चर एक कम्युनिटीचो लायक फॉर एक्झाम्पल दे आर यूज टू दॅट लँग्वेज. आमकां ही पयलींसून आमचे इवन आतां हांवूय कोंकणी शिकलोलो बिकॉज देर वॉज नो चॉयस फॉर मी एज अ थर्ड लँग्वेज बट देर वॉज नो रोमी लिपी बट आय कॅन रीड ही म्हाका वाचूंक सोंपी येता. आतां इट इज नॅचरल सो इट इज नॉट लायक तेका लागून तें सजमन घेवंक जाय. ही एक भाशा ही कोणें आमकां आमच्या तकल्यान घालूंक ना कितें इट्स अ नॅचरल टेंडन्सी टू रायट इन दीस स्क्रिप्ट. सो जें कितें नॅचरल येता तें सदांच वयर सरतलें तूं कितलोय दाबून दवर तें. दुसरो प्रश्न तुका कडेन जाता आतां तेन्ना जेन्ना एमी रोमी लिपी भायर उडयली आनी तें क्लॉज घातलें तेन्ना तेमी एक बेश्टो प्रोपागंडा केलो रोमी तर केली जाल्यार देवनागरी सकयल पडटली म्हणून. सो वॉट कायंड ऑफ अ रिजनिंग इज दॅट म्हणजे एक स्क्रिप्ट सांबाळपाक तूं दुसरे स्क्रिप्टाक मारून उडयता. म्हणजे एक मायक 2 जाण भुरगीं आहा तूं एकल्याक फिडींग करता आनी दुसऱ्याक स्टार्विंग करता उपासो दवरता. दॅट इज नॉट फेर. लेट देम ग्रो ऑन देयर ओन नो ऑन देयर ओन स्ट्रेंथ. हांव म्हणटा कितें तुमकां जर तुमची लिपी जर तुमची आमी देवनागरी जर इफ इट कॅनॉट ग्रो ऑन देयर ओन स्ट्रेंथ देन I don't understand. You can't allow Romi to sacrifice itself because to sustain that. समजला न्हू. 36 इयर्स जावन पळया गोंयच्या जे प्रशासन आसा सरकारी आपूण हाडचो. आय टेल यू ऑफिशियल लँग्वेज म्हणजे कितें तें नांवूच सांगता. ऑफिशियल लँग्वेज म्हणजे ऑफिशियल कामान उजार जावपाची लँग्वेज रायट. तो आमची ऑफिशियल लँग्वेज कितें कोंकणी उजार जायना फॉर ऑल पर्पज इट इज इंग्लीश रायट नाव एज यू सेड. मागीर मराठी जाता बट हितून देवनागरींतल्यान जायना तितली जायना. सो कित्याक जायना बिकॉज दॅज अ रिजन. हे पळय द ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट स्पेसिफायज दॅट द गव्हर्मेंट वील नोटिफाय द डेट फ्रॉम वीच कोंकणी वील बी यूज्ड फॉर वीच ऑफिशियल पर्पसीस बट फॉर द लास्ट 25 years नॉट अ सिंगल नोटिफिकेशन हॅज अपियर्ड इन दीस रिगार्ड. सो ऑफिशियल एक्टान बरयल्लें आहा ते नोटिफाय करतले म्हणून ऑफिशियल लँग्वेज हुंयसर उजार करपाची हुंयचे कामाक उजार करपाची तें बट 25 वर्सां जालीं तेमी नोटिफिकेशन काडूंक ना. म्हणजे तेमी ते मुडचे ओर्थ कितें जालो हाचो ओर्थ जालो तेमी हे ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट घडून हाडलो फकत रोमी लिपी तांपाक. आनी कितें उरतलो तेका. जोमो असो घडयला लायक राजभास कायद्यांत रोमी लिपीचेर ओनीत जाल्यार ताचेर झुजता वांगडाच कोंकणींतल्या साहित्याक रोमी लिपींतल्या साहित्याक हेजी उदरगत करपाक आनी ताच्या खातीर आमी कुशीन उपाध्यक्ष काडला वायस प्रेसिडेंट काडला आनी तो तें काम चयतलो. दुसरे वाटेन आमचे कडेन आसा भास आनी संस्कृताय हातांत हात घालून फुडें वता अशें आमी म्हणटा. सो आमचे कडेन एक उपाध्यक्ष आसा जो फक्त ते संस्कृतीक कार्यावळी आसा त्यो चयतले आनी तातूंतल्यान फुडें वयतले. सो हे भाशेन ती आमी बसयलां. ओनीती जाल्यार ताचेर वावरता भाशीक नदरेंतल्यान हेजेर साहित्यीक नदरेंतल्यान संस्कृतीक नदरेंतल्यान आनी ह्या वाठारांनी आमी वावरतली. प्लस आमची एक असो एक उपाध्यक्ष आसा
जाका आमी फक्त लिगल सायड चोवपाचें दिलां कायद्याचें. सो तो कायद्याचें सगळें चोयतलो, मनशांक मेळटलो, तें थारायतलो आनी मागीर फुडें वयतलो. ऑलरेडी सेटल जाल्लो आहा गोंयांत एकूच राजभास आहा कोंकणी. हिंगा इश्यू 2 भासांचो ना. कोंकणी इज द ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ गोवा. फकत हिंगा इश्यू आहा तो स्क्रिप्टांचो. ओके, आमकां ते मराठी एखाद्याक तेका स्क्रिप्ट दिवचा कोत्ता आमकां तें प्रॉब्लम ना. आमचें प्रॉब्लम आमकां प्रॉब्लम ना देवनागरीचें, आमकां मराठीचें प्रॉब्लम ना. आमकां प्रॉब्लम आहा आमची स्क्रिप्ट रोमी स्क्रिप्ट ही घालूंक ना. आनी हें आतां तुका सांगलां ते भाशेन वी आर फ्रॉम द मायनॉरिटी कम्युनिटी आनी आमकां हक आसा. इट इज अ फंडमेंटल रायट आनी गव्हर्मेंटान हेजेरूच दिवंक जाता तो आमकां. बिकॉज अ मायनॉरिटी कम्युनिटी हॅज बीन तांकां पळय हिंगा सेक्शन 29(1) अधिकार दिल्लो आहा आपणाची भास आनी स्क्रिप्ट सांबाळपाक. खंयच्या कायद्याचेर तेमी ही एकूच भास दवरली, एकूच स्क्रिप्ट दवरली? खंयच्या कायद्याचेर? कायदो दुसरें सांगता मरे. एकच ऑफिशियल लँग्वेज करची करा, लिपी दोन्ही आसच्यो अशी तुमची मागणी. येस. देवनागरीक अपोज ना तुमचो. आमचो कित्याक अपोज आसतलो? दॅट वील बी व्हेरी सॅड नो. वी वॉन्ट ऑल स्क्रिप्ट्स टू गो अलॉंग. आमी फकत आमची रोमी स्क्रिप्टींग झगडटा तितलेंच. तितून तुवें सांगलें ते भशेन 26 वर्स देखून ओगी कित्याक रावली म्हणटा 36 इयर्स आमी ओगी रावली कित्याक आमी जायत्यो अडचणीक फुडें केलो आनी त्यो अडचण्यो आतां ह्योच अडचण्यो आमच्या भुरग्यांनी फुडें करच्यो न्हू. जे आमी भोगलां ते तेणी भोगच्यो न्हू म्हूण आमची आतां मुखार चडवण मुखार वता ही. हे मेन हेतू तेजो. आतां फटयलो कोणी म्हणटात तुका नेमके पॉलिटिक्सांनी फटयलो काय आमी कोणी फटयले कोणी 36 इयर्सा पयलीं? कारण आमी आंदोलन आसले ते आमी पळयलां आंदोलनाक तुमचेच लोक फुडें आसताले सदांच आनी जे कोण 7 जाण भाव आमचे हे जाले ते बी मायनॉरिटीज आसले तरी सुद्दां तुमची मागणी जावंक ना. तुमच्या नांवाचेर आनी भरतीच जाले. आतां तुमचो हे आसा दाव तुमच्यान तशें दाव करतात. आमकां सांगलें आमची करता म्हणून भरतीच केली अशें म्हणटा. मागीर आतां हेच्या वयल्यान आतां फाल्यां सकाळी देवना कोणे फटयले? हांव तुका अमकेच सॅक्शनान फटयले वा आमच्याच मनशान फटयले हें म्हणना. हांव इतलेंच म्हणटा जेन्ना ड्राफ्टींग कोत्ता आसतना त्या मनशाक कित्याक दिसना आपलो आनीक भाव आहा म्हणून? तेंच सांग तुका. तूं भाटाचें वांट कोत्ता, सर्वेयर हाडटा आनी सगळें कोत्ता, तूं तेका भायर दवरतलो? तेका सपोज कळना, गिन्यानान उणो आहा, तूं तेका भायर दवरतलो, तेगे वांट तेका दिवपाना? सो हें तेका ड्राफ्टींग कोत्ता आसतना जे मनीस KPA आसले, KPA कोंकणी पुर्चेचो आवाज आनी आमचे मनीस तितून आसले तांकां कित्याक कळना आमचे मायनॉरिटी सेल आहा तांकां आमी कितें दिवचें म्हणून? समजलो न्ही? दॅट्स द आन्सर फॉर दॅट. म्हणजे तेणें कोणी नागोयले तें उमक्यान नागोयले तें ना. ते KPA ते कोण आसले तितून आनी कोणा मुखार काडले आनी जेन्ना हॉटेल केणी दिल्ली वयची न्ही आदी ती मिटींग जाल्ली सगल्यांची थिंग थारावपाचो आसलें बाबा तुमकां होय वांटो आमकां होय वांटो सगळें थिंग सेटल जाता आसलें. सेटल जालो ना. आतां कोणें नाडले तूं सांग. स्टेप बाय स्टेप वयतले आंदोलनाचे. आतां आमकां कांय उतर नाका आनी तेजे वयर उलोवपा नाका. या बाबा कोंकणी तियात्राची आमी हालीं 4 वर्सां पयलीं 5 वर्सां पयलीं 125 इयर्स सेलिब्रेट केल्या. म्हणजे ऑलमोस्ट आमी 130 इयर्स आमी हे कोंकणी तियात्र म्हणल्यार पालकार दाखयता. तियात्र म्हणल्यार एक एंटरटेनमेंट न्हू. ह्या तियात्रान रावन कितल्या घोराब्यांनी कितले 130 इयर्स म्हणल्यार आपलें घर चलयलां, आपलें पोट भरलां, भुरग्यांक शिकयल्या. हे 130 इयर्स आतां 36 इयर्सां जालीं आमी झगडटा. जरी तर अजून आमकां मान्यताय मेळना, ती मेळ्ळली जाल्यार आमकां भरपूर मेवताले. फॉर एग्जाम्पल एक कोण एथलेट्सांत या स्पोर्ट्सान बरो आसा जाल्यार ही इज गेटींग जॉब इन गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट. पूण म्हाका दिसना आमी तियात्रान इतले बरे तियात्रीस जाय पूण असलें केन्ना जावंक ना. पूण हें तर जालें जाल्यार वी कॅन फायट फॉर दॅट. वी कॅन गेट अ रिकॉग्नायजेशन एज अ तियात्रीस कोंकणी रोमन कोंकणी तियात्रीस. आमी दुसरे एक आमी हें करना पूण आमी खाली कोंकणीक लागून. हो एक पॉयंट जालो. दुसरो पॉयंट आहा तो कोवीड टायमार तियात्र बंद जाले, सगळे मिसां बंद जाली, सगळे बंद जाले, घरां बंद जाली. ओके.
तियात्रिसांक सांगलें तुमकां थोडो तरी फॅमिलीक लागून सपोर्ट मेळटलो, तुमी फॉर्मां भरा, पूण गव्हर्मेंटा कडच्यान आयज पासून खंयच्याच तियात्रिसाक म्हाका दिसना कसलो सपोर्ट मेळला म्हणून. हें पळोवन घडून हाडलें जाल्यार आमकां मान्यताय मेळ्ळी जाल्यार आमच्यांनी झगडोंक जाता आमच्या हक्काक तियात्रिसांक रिकॉग्नायज करपाक. तेजे फाटल्यान आहा आमचे तियात्र अख्ख्या ग्लोबलाक कोंकणी तियात्र फामाद जाल्ले आसा. आतां चडांत चड गोंयच्या परस तियात्र लंडनाकूय जाता, थंयसर आमचे भाव आहा. सो कोंकणी भास अख्खे ग्लोबलाक पावल्ली आसा. हांव पळयता आमचो फ्रेंडा काल म्हणटालो कॅलिफोर्निया तो कोंकणीन शो करता, आमी युट्यूबार शो पळयता, अख्खे कॅलिफोर्नियाक अख्खे ग्लोबलाक तो दाखयता. सो पॉप्युलरिटी आहा. पॉप्युलर जावनूय आमकां तर गव्हर्मेंटा कडच्यान हे मान्यताय कित्याक मेळना, आनी दीस इज अ क्वेश्चन. मागीर आतां बाबान म्हणले तशें आमी कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटले, हें करतले. कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटा आनी हांव सारको खुशाल जाता. लास्ट इयराक हांव कॉम्पिटिशन पळोवपाक लागलो स्कूल आनी कॉलेजीचें कोंकणी तियात्र कॉम्पिटिशन. तितून सांताक्रूज हे डोनापावल अशे लोक जे सिटी लेवलाक आहा ती घरांत चडशीं मायपाय इंग्लीश उलयता, पूण तेंचे मायन पायन इंग्लिशा बरोबर ती आमी गोंयकार म्हूण आमची कोंकणी सांबाळपाक भुरग्यांक फुडें व्हरोन भुरग्यांचे एक्संट सारके आमचे जनरल कोंकणी तियात्रान तांकां फर्स्ट प्रायज मेळलेले आहा. सो हे जर आजून भितर आहा जाल्यार आमकां इजी जातलें तांकां प्रेशरायज करून आमचे येवपाक तेंकां दिसतालें आमचे बरोबर येवपाचें, बिकॉज दे सपोर्ट कोंकणी. अदरवायज कोंकणीन भितर तियात्रान पार्ट घेवपाचें नासलें जे मोस्ट इंग्लीश स्कूल आहा ती. सो ऑन दॅट वी वील बी वर्किंग आनी आमकां वी वील बी फायटींग फॉर दीस. हे आमचे कॉज कोणाक मेळपा जाय, खंय वचपा जाय, कल्चरल मिनिस्टर आहा आनी कोण आहा ताका मेळपा जाय. वी वील डेफिनेटली गो. आमचे बाय आपलो मोर देन 40 वर्सां अदीक हांव ह्या फिल्डान आहा. आनी म्हजो बापूय जेन्ना तियात्रीस आसलो थंय स्क्रिप्ट जेन्ना कोंकणीन बरयतालो, हांवें पण 40 वक्तां काम केलें तियात्रांनी. बट तेजे पयलींसून हांव तेजी स्क्रिप्ट वाचतालें आनी तेणें आपलें जायतें योगदान हेकाय दिल्लें. उजवाड म्हणून हांव रेडे इस्ट येतालें तेन्ना तितूनसून. हें जें कोंकणीन आमी रोमी बरयता न्हू आनीक देवनागरी थोडे आजून ल्हान भुरग्यांक न्हू खबर आसना हेंचे मदें फर्क कितें आसता. देवनागरी म्हणजे कसली लिपी आनी रोमी म्हणजे कसली लिपी ती तांकां सारकी मनान वचना. आतां रोमी जी रोमन स्क्रिप्ट आमी पळय बरयताय तर जेन्ना आमची सुरवात जाता, जेन्ना आमी ABCD इस्कॉलान शिकताय ती रोमी हितूनसून शिकताय न्हू ते हितूनसून. आनी ती आमची तोंडार आसता वयता थिंगा वाचता आनी इतलें आमकां सोंपेपण मेवता. आनी घरांत आमी उलयताय कोंकणी आनी यूज कोत्ताय ही रोमी लिपी आमकां इंग्लीश बरोवपाक. सो हितून दोगांयचोय मिलन आसता तो आनिकूच सोंपेपण मेवता. भुरग्यांक तितलें कठीण जायना. हांवें चोयलां हे वचून एज अ टिचरी जायती कठिनाय येता. आनी आतां 12th चिल्ड्रन्स कॉम्पिटिशन आय वॉज द ज्युरी मेंबर आहलेलें तेन्ना भुरग्यांनी पासून हे वांटो घेवन इतली सोंपेपणीन हे रोमन स्क्रिप्टान तेणी पळय बरयला आपली पार्ट्यो बिट्यो. सो इतली तांकां वालोर दिवपाचें. जर तर तांकड इतली सोंपेपणान हें जाता आनी इतली इजी आहा हें करपाक जाल्यार आमकां तें कित्याक दिनाय. सो आमकां तें मागणी आमी जें मागताय तें आमकां हें मागणी दिवचें. आमची रोमी स्क्रिप्ट आमकां दिवची जाल्यार भुरग्यांकूय सोंपेपण वतलें मुखार व्हरपाक आमची ही भास आनी आमची कोंकणी सांबाळपाक. सो ही आमची मागणी ही अडचण जावची न्हू खातीर. सगळें तुमकां ऑलरेडी डिस्क्रायब केलां की तें आमचें कंटेंट तें आनी कित्याक लागून आमी मुखार सरले तें. सो हेज्यानी पयलीं आमच्या भावांनी हे भाशेक लागून जीव जिखून दिल्लो आसा. सो हें इम्पॉर्टन्स आमच्या युथाक कळपाक जाय. तें युथान मातशें रिसर्च करपा जाय. आमी तुमकां एड्युकेट करपा येतले. ताका लागून हांव सांगता तुमी मातशें आमकां सपोर्ट कराय. स्पेशली अपील टू द यूथ ऑफ जे कोंकणी लवर्स आसाय तांकां ग्लोबली मेळोन सगळे एक बराबर हें करया आनी आमची कोंकणी मुखार बरी व्हरया. ती फुडले पिळगेक बरी मोगान उलोवन दिया. जशे कितले जाण भायले लोक बीन कोंकणी उलोवपाक सोदता. तुमी चोयल्या फॉरेनर देखून वायरल व्हिडिओ बीन आसता कोंकणी उलयता आसा इतले परफेक्ट. सो ते भाशेन जावपा जाय. कोंकणी इज द ग्लोबल ऑलमोस्ट कितले लोक उलयताय. आमी बोटीर आसलेले बोटीर फॉरेनर शिकयत जाल्यार ते रोखडे बरें शिकताले कित्याक कोंकणी व्हेरी इजी टू लर्न आनी व्हेरी लवली. ते मोदी प्रायम मिनिस्टर पासून कोंकणी उलयता. सो तशें आमचे कोंकणीचे तुमी इम्पॉर्टन्स जाणून घेयात आनी बराबर आमचे हक्क घेवया. देव बरें.